नमस्कार, येवकार तुमका परिक्रमा 0.7 म्हणजे 0.7 ही रवींद्र भवन मडगाव हांगासर फेब्रुवारीच्या 1 आणि 2 तारखेक जाता आणि ती घडोवन हाडटा नॉलेज टर्मिनस ही संस्था. आता ही संस्था गोंयच्या युवकांनी तयार केल्ली संस्था आणि ते संस्थे वरवींच हो परिक्रमा प्रोग्राम जाता. त्याचे विशयी उलोवपा खातीर आमी खास आपयल्ले आसा नॉलेज टर्मिनसचे प्रेजिडेंट युगांक नायक. युगांकाची वळख करून दिवपाची म्हाका गरज ना. सो एक म्हणजे परिक्रमा हें नाव इट सेल्फ आय एम स्टार्टींग लिटल एन इंटेलेक्च्युअल, आय शूड सावंड इंटेलेक्च्युअल, इज अ लूप. परिक्रमा इज अ लूप. सो तुमचो कॉन्सेप्ट आसा की बाबा आउट ऑफ लूप वचपाचो, पूण जें नांव आसा पळय इट्स लायक परिक्रमा घालून थंयच पावता मनीस, थंयच पावता मनीस, थंयच पावता मनीस. नो, दॅट इज ताका एक वेगळो एक हें आसा, ताका एक वेगळी काणी आसा. आय जस्ट रिमेंबर जे आमचे बरोबर ना आतां की प्रशांत बाब माड्डोळकार आनी तो एक विचार सांगिल्लो की परिक्रमा हाजो सगळेच अर्थ घेता की प्रदक्षिणा, बट ती प्रदक्षिणा न्ही की परिआक्रमा. हाका आक्रमकता आसा, ताका एक सैलाब आसा आनी त्या हातूंतल्यान तो भोंवताडो घेतिल्ली ती परिआक्रमा. सो हो विशय जो आसा परिक्रमाचो, इट इज नॉट, आय मीन दो वी बॉरोड इट फ्रॉम अ सर्टन कॉन्सेप्ट, फिलॉसॉफिकल कॉन्सेप्ट, बट ताजे फुडलो खूब इंट्रस्टींग आसा. वी स्टार्टेड एज अ 0.1. आनी आमी ब्रँडिंगान सुद्दां जर पळयलें जाल्यार 0 इज बिगर देन द नंबर. Okay. So our idea is basically to create something. Okay, is basically Charles Correa used to say this ki jo jenna te rajanganacho concept sangtale is that ki we always believe that history starts from volume 1, but history begins from volume 0, which is not imagined by anybody. You need to find that out. So 0 has always been constant and is bigger than the number. We started from 0.1 to 0.7. हे 7 एडिशनां जाली. 7 एडिशनां जाली. सो एंटायर म्हणजे ज्या पद्दतीन परिक्रमा कॉन्सेप्च्युअलायज केल्लो आनी परिक्रमा ज्या पद्दतीन लोकां भितर गेलो आनी आनी भुरग्यांनी उखलून दवरलो, इट्स बिकॉज की परिक्रमाचे जे प्रोग्राम्स जाता, कॉम्पिटिशन्स जाता, जे इनिशिएटिव्स आसा, वीच इज नॉट म्हणजे भायर खंयच्याच आनी फेस्टिवल्स आनी हातूंत तातूंत जायना. गोवा युवा महोत्सवा पासून हाव डिफरंट दीस इज? गोवा युवा महोत्सवा पासून वेगळो हाजें एक कारण आसा की टू क्रिएट समथींग, द डॉक्युमेंटेशन. द फोकस ऑफ परिक्रमा इज डॉक्युमेंटींग समथींग. आनी सगळ्यांत मोठो फरक इज दॅट की यू स्टार्ट 6 months बिफोर. सो ही प्रक्रिया आसा. सी आमचे दीस इज 1 आनी 2 तारखेक जातले ते 0 फेस्ट जातले. बट द प्री एडिशन टू दॅट वॉज इन कॉन्क्लेव. नाव कॉन्क्लेव इज अ कम्प्लिटली रिसर्च बेस्ड कॉम्पिटिशन्स. सो मेनी पीपल पार्टिसिपेट्स अँड ओनली फ्यू प्रोग्रेसीस थ्रू दिस 0 फेस्ट and they compete for this gold standard trophy, which is called as Vishnu Wagh gold standard trophy, Vishnu Wagh Suvarna Praman. सो ह्या आसा दिस इज सॉर्ट ऑफ फायनल. हेच्या पयलीं तुमी सेमी फायनल, क्वार्टर फायनल जाल्ले. या वी स्टार्टेड फ्रॉम ऑगस्ट. सो ऑगस्टांतल्यान लायक फॉर एग्जाम्पल वी स्टार्टेड विथ 4 कॉम्पिटिशन्स, वीच इज डॉक्युमेंटरी, रिसर्च रायटींग, स्टोरी टेलिंग, जंय तुका बायोडायवर्सिटीचेर यू क्रिएट अ ओरिजिनल कॉन्टेंट and you have a 6 months preparation for that. And then you start with an pre-fest competitions, which is your campaign art, which is your reels, which is your branding photography. And 0 Fest is a performing arts festival. So it's a long process of a 6 months. आयले कशें तकल्यान गरज कित्याक दिसली की बाबा अशें फेस्टिवल करप? Is because एक गजाल हें जाली की काळ बदलता, वेळ बदलता आनी आयच्या जगान द नॉलेज इज पावर. अँड आमी जर कितल्योय गजाली म्हणल्यो की परफॉर्मींग आर्ट्स आनी ह्यो सगळ्यो गजाली जो मेरेन ताजी प्रॅक्टीस जायना, जो मेरेन ताजो स्टँडर्ड सेटअप जायना, तो मेरेन ताजें वॅल्युएशन जावप कठीण. आनी आमी हें म्हणटा की वेन वी टॉक अबावट इंडियन कल्चर, वी टॉक अबावट द डिस्कोर्स. जर सिरियस म्हणटा आमी जाल्यार वी ऑलवेज टॉक अबावट पंजाब, तामिळनाड, बेंगॉल. बट गोवा
म्हणजे गोंयच्या बगर बॉलिवूड जावपाक शकना. ओके, द जॉनर ऑफ बॉलिवूड म्युजीक इज जॅज. बट इन टर्म्स ऑफ जी कल्चरल दावेदारी आमकां ठोकपाक जाय आशिल्ली त्या पद्दतीन आमी खंय आसा इन टर्म्स ऑफ एकाडेमिक्स, इन टर्म्स ऑफ स्टँडर्डायझेशन. ओके, थंय आमी भयंकर फाटी सो हे आमचे म्हणून ते स्ट्रेस करून सांगपाक पडटलें. Exactly. So that's why we came up with this idea of Parikrama. It is just not in performing arts, but you need to document and you need to also talk about it, create knowledge about it. So this is a serious. ताका एज लिमिट बी आसा काय कोण? Very important is that the most important part of Parikrama. I just remember it that की आमी 0.1 केले. Do you know 0.1? We started with this competition called Kanta Kant. आता Kanta Kant म्हणजे it's just not Katar. You have to write a Katar. Okay, one. You have to compose it. Second. Third, you have to write the music of it. Okay. Which is solfege. Notes. Solfa, notes. Okay. Now this is a Goan tradition. The only people who could write music in Indian subcontinent was Goans. It's because of various influences. Okay. And do you know who was the participant and winner for it? It was a principal of GVM's college who participated with the students, Alan Abreu sir. Okay. So very important question is because Parikrama doesn't have a limit. So Age when limit when you talk about college is not just a student, also alumni, also your principal, also your faculty members, also your canteen guard. सगळे. It's a unit. So there's no age limit for a participation. But having said that, most of the तुगेलो age group जर आमचो परिक्रमाचो जर पळयत, that is between तुगेलो about 18 to 30. 18 to 30. आता ही जी परिक्रमा जातली मडगांव, ताचे विशीं मातशें ब्रीफली सांग, एक्झॅक्ट कितें जावपाचें आसा मडगांव? या बिकॉज पयली गजाल म्हणटा ती मडगांव आमी आज मेरेन जी एडिशन्स केली इन टर्म्स ऑफ झिरो फेस्ट आमी फोंड्यानूच भोंवले इन वेरियस पार्ट्स. सो जेन्ना आमी मडगांव आयले तेन्ना एक वी वायडंड आर बेज इन टर्म्स ऑफ अपील आनी ह्यो सगळ्यो गजाली. सो ही परिक्रमा खूब वेगळी जातली बाकीच्या परिक्रमा परस. एक गजाल म्हणजे इन टर्म्स ऑफ पार्टिसिपेशन वी हॅव अ रेकॉर्ड नंबर ऑफ पार्टिसिपेशन आणि वीच हॅव सस्टेन्ड. कितले भुरगे येता? सो वी स्टार्टेड विथ 35 इन्स्टिट्यूशन्स. ओके, ग्रुप्स. सो म्हणजे एज्युकेशनल अँड नॉन एज्युकेशनल इन्स्टिट्यूशन. तुम्ही इन्स्टिट्यूशन वायज करता? नो, इट्स फॉर एज्युकेशनल इन्स्टिट्यूशन्स अँड नॉन एज्युकेशनल. क्लब बी बेलावड आसा? येस. बट दे पार्टिसिपेट म्हणजे तांची कॉम्पिटिशन्स कांय खेरीत वेगळी आसा. But they compete for the same prize, which is for the gold standards. Okay. So we started with 35. Then for now, you have to get a complete pre-fest and end participation. We have 25, which is a focused group. Okay. So participations wadla. In terms of competitions, we have included many more competitions. So for example, आमगेले एडाप्टेशन एक आसा म्हणजे यू एडाप्ट एनी नॉन कोंकणी शॉर्ट स्टोरी, एडाप्ट इट इन टू अ कोंकणी अँड परफॉर्म इट वेअर इट इज इन अ बॉक्स थिएटर. सो लास्ट मिनिट सांगतले तुम्ही? नो यू पयलीं सांगतले. सो दॅट पीपल रीड द वर्ल्ड लिटरेचर. ओके. आनी ते कोंकणींतल्यान हाडटा. आनी ह्या खातीर मडगांव दॅट इज स्पेशल इज बिकॉज की वी हॅव अ बॉक्स थिएटर. द कॉन्सेप्ट जो विजय कुमार नायक, ब्लॅक बॉक्स. सो विजय कुमार नायक सरान जो डेव्हलप केलो अँड वी हॅव नेम्ड इट आफ्टर विजय कुमार नायक सर. सो ब्लॅक बॉक्स हे भायर खंय करप, रिक्रिएट करप मुश्कील आशिल्लें. सो दॅट रवींद्र भवन मडगांव हॅज दॅट इन्फ्रास्ट्रक्चर अँड वील बी डुईंग दॅट. सो ह्या फावटी आनी एक खासियत आसा की ओवरऑल परिक्रमाक धरून आमी एलायड गजाली ज्यो जाता म्हणजे यू वूड हॅव डिफरंट गेम्स देर, कळ्ळें तुका. पीपल वूड कम देर. आतां फॉर एग्जाम्पल बॉलांची गेम, जात्रेक बॉल घालता पळय, बॉल, रिंगां, कळ्ळें तुका. सो इन दॅट वी हॅव वेरियस बुक्स, कळ्ळें तुका. ओके. स्टेशनरीज, कळ्ळें तुका, अँड वेरियस आयटम्स रिलेटेड टू आर्ट. यू टेक बॅक नॉलेज. येस. पण हेका हें आसा रिस्पॉन्स आसा भुरग्यांचो, खास करून जेन्ना भुरग्यांक 3 सेकंडा वयर फोकस पावर ना तेन्ना? एब्सोल्युटली. अशें आमकांय दिशिल्लें, कळ्ळें तुका, की ओवरऑल वेन वी स्टार्टेड परिक्रमा की हे सगळें गोंय म्हणटा ते अशें म्हणटा की गोंय ही उत्सव भुमी. एवरीबॉडी इज सेलिब्रेटींग समथींग ऑर दी अदर, कळ्ळें तुका.
12 म्हयन्याचे 13 उत्सव ओके सगळे कडेन दर वर्सा म्हणजे दर गांवांत आठवड्याक एक तरी उत्सव आसता. सो ह्या सगळ्या उत्सवी वातावरणा भितर एंड वेन दे वॉज ट्रेंड फॉर दीस कॉलेज फेस्टिवल्स आनी ते की वी वेर लायक अ स्कॅप्टिकल की बाबा हातूंतल्यान खरोच रिस्पॉन्स मेळटलो काय ना ओके. अँड टू आर सरप्रायज वी हॅव बिल्ट अ व्हेरी स्ट्रॉंग बेज आनी ज्या पद्दतीन भुरगे हातून रिस्पॉन्स दितात विच इज व्हेरी एनकरेजिंग. आनी आय वूड अप्रिशिएट की एज्युकेशनल इन्स्टिट्यूशन्स आसात बिकॉज दे हॅव अ बॅकिंग. बट नॉन एज्युकेशनल इन्स्टिट्यूशन्स जांकां आमी फक्त कल्चरल क्लब म्हणून उलयताले कळ्ळें तुका दे आर टेकिंग एन इंट्रस्ट इन एकाडेमिक्स कळ्ळें तुका दे आर टेकिंग इंट्रस्ट इन दीस कायंड ऑफ एन सो सामान्य गोंयच्या भुरग्याक ह्या विशयी हें आसा म्हणजे इंट्रस्ट आसा. येस बट टू गेट द नॉलेज. हय एक गजाल आसा की येस वी आर आमकां खूब बरे तरेचे भुरगे आसा इन टर्म्स ऑफ आर एज्युकेशनल अवेरनेस आनी लिटरसी आनी हें जाता. बट ओन्ली वन पॉयंट इज दॅट की आमचे कडेन थिंक टँक इनिशिएटिव्स ना. Parikrama is a think tank initiative. It is not an NGO. It is not a society. So it is not an organization. It is not an organization. It is formed by young professionals. I mean, we started it somewhere in 15-16. जेन्ना आमी तेन्नाच युनिवर्सिटींतल्यान पास आउट जाले. Some people went into academics. Some people built their own enterprise. Okay. सो हांणी एकठांय येवन चिंतलें की बाबा हातूंतल्यान बरें कितें जावं येता इन टर्म्स ऑफ इफ वी वॉन्ट टू बिल्ड अ सिरियस प्रॅक्टीस सो वी नीड अ थिंक टँक. सो कॅन यू नेम अ थिंक टँक इन गोवा? वी डोंट. ओके. सो वेन एवर somebody needs an consultancy, where the government needs a consultancy or whoever, they get it from Delhi, they get it from Mumbai. Like for example, गोंयान थिंक टँक ना म्हणटा तूं? थिंक टँक इनिशिएटिव्ह ना. इतले बुद्धिवादी लोक आसा पावला पावलार बुद्धिवादी लोक मेळटा तुका. Unfortunately, yes. सो हाय वेल रेड लोक आसा. No, absolutely, no doubt about it. Literacy is quite high. वेल रेड लोक आसा. वेल रेड लोक आसा बट तांकां एकठांय हाडपी फोरम ना. इट्स बिकॉज टेल मी ऑफ वन इंटेलेक्च्युअल फेस्टिवल जो सक्सेसफुली आमी हें करून दाखोवपाक जाला आनी कंटिन्यू जालो असो ना. जाला पूण कंटिन्यू वी डोंट हॅव. आतां म्हाका सांग ह्या देशान तुगेले वेगळे वेगळे जाता. यू आर अ जयपूर लिटरेचर फेस्टिवल जाता. दिल्ली तें हाजें राखता उर्दू फेस्टिवल ह्यो सगळ्यो. गोवा लिट फेस्ट जाता. गोवा लिट फेस्टिवल जाता बट इट हॅज अ लिमिटेड बेस. इट इज ओन्ली कन्फायन्ड गोंयान टू think अ tank ना म्हणटा सर्कल्स. कळ्ळें. आय डोंट थिंक सो. म्हणजे थिंक टँक आसपाक शकता. नाव देर इज अगेन पॉयंट इज दॅट आय टीच इन युनिवर्सिटी. I come to know there are various think tanks, Delhi-based think tanks, who are in Goa. Okay. Who are in Goa is because they prefer to be in Goa. Okay. But they are not Goan think tanks. Like for example, Center for Policy Research or V.S. Padandikar हाणें काडिल्लो think tank in Delhi who concentrates on policies on agriculture and a rural economy in Delhi. Okay. Can you name a one think tank in Goa जो स्थापन केलो आनी जो कंटिन्युअस उरलो? थिंक टँक इनिशिएटीव इज समथींग दॅट तातूंत भितर डेटा तयार जावपाक जाय. तातूंत नवे लोक येवपाक जाय. इंटरडिसिप्लिनरी एप्रोच येवपाक जाय. आतां फॉर एग्जाम्पल द क्वॉलिटी ऑफ आर इंटेलेक्च्युअल डिस्कोर्स वेदर इट इज इन मिडिया. पयलीं ऑपेड्स येताले. ओके. बारीक बारीक पीस येताले. ते सादे भाशेन सांग आमचे पॉडकास्ट पळोवपी लोकांक गोवा युनिवर्सिटी खुबशे जाण वचूं ना. सो आनी तेतून तो प्रोफेसरूय ना ते. सो सारकें सांग. म्हणजे पयलीं अग्रलेख येताले लोक अग्रलेख वाचताले आनी बरयताले पेपरांचेर बरयताले. ते सद्या बंद जाला. एक इंटेलेक्च्युअल वातावरण आशिल्लें. ओके. हांव म्हणना की खूब बरें आशिल्लें. ओके. आशिल्लें जातून तुगेले संस्कार घडटाले. ओके. अँड दीस इज वॉट अ प्रॉब्लम इज दॅट की तुवें म्हाका आतां सांगलें की सोंपे भाशेन सोंपे भाशेन दिस इज अ प्रॉब्लम ऑफ द इंटेलेक्च्युअल क्लास इन गोवा. दॅट एब्सोल्युटली आय एग्री. ओके. ते कळना लोकांक कितें उलयता तूं तो. एक गजाल हांव तुका स्पश्टपणान सांगता की 0.2 ओके द सेकंड एडिशन ऑफ परिक्रमा. सो द ब्रोशर जेन्ना आमी काडटा ब्रोशर कळ्ळें. सो आनी परिक्रमाचो ब्रोशर जो आसा की नाव वी कॉल इट एज अ कॅटलॉग. की एकदां इन्फॉर्मेशन येता आनी जेन्ना तुका ओरिएंटेशन सेशनांनी हें जाता सो रुल्स ताजे बदलत वता. सो पार्टिसिपंट्स देमसेल्स चेंज द रुल्स अकॉर्डिंग टू द नेसेसिटीज. ओके. सो जेन्ना 0.2 कळ्ळो
आणि ते त्यातून सांगता की 0.2 वॉज द लिस्ट पार्टिसिपेटेड फेस्टिवल. समटायम्स यू नीड टू लाफ एट युअर ओन सेल्फ. सो आफ्टर दॅट ओके आय प्रॉमिस द टीम की हांव हाजे फुडें केन्नाच ब्रोशराच्या भानगडीत पडपाना. इज बिकॉज ऑफ अ कम्युनिकेशन. आय कंप्लिटली एग्री विथ यू. बट ह्या गजाली साद्या भाशेन समजावपाचें जाल्यार गोंयांत पयलीं जे इवन भाशावादा वेळाचेर जे लिखाणांनी झगडटाले, एकटो लेख बरयतालो मागीर ताजेर कावंटर लेख बरयतालो, सद्या ते ना. ना इज बिकॉज की सी इफ यू इवन सी द कॉरस्पॉन्डन्स ज्यो तेन्ना जाताल्यो पळय कोंकणीवादी मराठीवाद्या भितर, मर्जर अँड तुगेले एंटी मर्जर, वेदर इट्स भाऊसाहेब बांदोडकर वा जॅक सिकेरा, तांची हाजी एसेंब्लीची भाशणां जातालीं, दे वर एकाडेमीक पीपल. त्या गजालीचेर तुवें रिसर्च करूं येता, पुस्तकां काडूं येता. ओके टेल मी टुडे ओके की यू हॅव transgressed from your print to electronic to digital media. Has our intellectual discourse progressed or regressed? हय तसो जायना आतां. And it affects the young people, the young population. आमी आयच्या भुरग्या भितर कितें घालून दिता? सो इट्स अ फेलियर ऑफ दीस जनरेशन रायट नाव. फेलियर ऑफ एब्सोल्युटली. म्हणजे आमचे सारके जनरेशन तांचे फेलियरूय म्हणचे पडटले. एब्सोल्युटली. कारण आमकां पयलींचे जनरेशन मेयले तांणी हे इंटेलॅक्च्युअल डिस्कोर्स आसूं, एब्सोल्युटली अग्रलेखान वाचप आसूं, वाचन आसूं ते दिले, पूण आमी फुडें पावोवपाक शकूं ना. सामकें इज बिकॉज की आय मीन वी वेर द परिक्रमा इज द फर्स्ट कायंड ऑफ अ फेस्टिवल जाणें 5 वर्सां पयलीं वी ब्रॉट दीस डिजिटल कॉम्पिटिशन्स इन टर्म्स ऑफ रील्स, फोटोग्राफी एज अ पार्ट ऑफ दीस फेस्टिवल कल्चर. ओके आणि तेन्ना हांव आतां केन्नाय म्हणटा की परिक्रमा इज अ यूथ फेस्टिवल. नो, परिक्रमा इज अ जेनझी फेस्टिवल. जेनझी इज अ जेनझीज. ओके जेनझी इज अ मेंटॅलिटी, नॉट अ एज. You call whatever it is, but many people take a jibes at Gen Zs, but I consider Gen Zs to be a very well-informed and sensible generation because Rupesh तुका एक गजाल सांगता. This year the theme of आमची कॉन्क्लेव आशिल्ली पळय इज अ बायोडायवर्सिटी. and till today we have received more than 100 entries for a research essay. That's a video. No, just not a video, documentary, research essays, infographics. And now this is based on biodiversity. Now for our generation, for the millennials and whatever it is, for our generation climate was limited to some EVS, environmental science का तुका जे 10 मार्काचो प्रोजेक्ट आसतालो का तुका. But this generation takes climate change very seriously. Like for example, if you want to talk on a sexual minorities, issues of sexual minorities, this generation is open to debate on it. की आमच्या जनरेशनाक हो कम्प्लिटली टॅबू सब्जेक्ट आशिल्लो. सो आतां जाता ते इन अ वे थोड्यो बऱ्यो गजाली जाता. एब्सोल्युटली इज बिकॉज दिस इज अ वेल इन्फॉर्म्ड जनरेशन. आनी हें जनरेशन जर तुका दिसता की वाचना, बरयना ऑर व्यक्त जायना जाल्यार इट इज अ फेल्युअर ऑफ अ सिस्टम. ओके नाव यू टेल मी सम इंटरनल गॉसिप्स. ओके म्हणजे आमकां 2-4 रिली करपाक मेळटले भितरले. येवन लोकांनी खास करून कोंकणीवाद्यांनी म्हणून ना तुका चल्ला कितें तुमच्या भुरग्यांचें काय म्हणून परिक्रमा आसा मरे आमचो गोवा यो महोत्सव आसा, आमचें हें आसा, आमचें तें आसा म्हणून. सो यू आर लुकिंग फॉर सम परिक्रमा इटसेल्फ मे नॉट बी अ कोंकणी शब्द म्हाका दिसना. परिक्रमा इज आय मीन तूं ताका कोंकणी म्हणटलो काय आनी कितें म्हणटलो. सो आय मीन तुका एक गजाल सांगता की पयलीच गजाल सांगता की कोणी विचारता तूं कोंकणीवादी काय म्हणून. आय से 100% कळ्ळें तुका. बट तूं अश्यो ज्यो गजाली करता विच इज नॉन मेन स्ट्रीम. ओके मागीर कसलो कोंकणीवादी? तूं परिक्रमाचो ब्रोशर इंग्लिशीन येता मागीर कसलो कोंकणीवादी? अशें हांव कोंकणीवादी पूण विरोधी पक्षांतलो कोंकणीवादी. सो फर्स्ट परिक्रमा वी सेड की दिस इज फर्स्ट परिक्रमा जंय आमचें कॉम्पिटिशनाच्या भोवती भागीरथ विच वॉज बेजिकली डॉक्युमेंटींग डायलेक्ट्स. आनी थंय आमकां वेगळ्यो वेगळ्यो गोंयच्यो म्हाका दिसता की एटलिस्ट 15 डायलेक्ट्स आनी ताचे विज्ञाननिश्ठ अभ्यास जाल्लो. तो वानरमाऱ्यांची डायलेक्ट ओके वीच वॉज पार्ट ऑफ कोंकणी वीच वी हॅव डॉक्युमेंटेड इट. आतां कमिंग बॅक टू दीस इश्यू. आतां एक तुका गजाल सांगता. पयर म्हाका कोण तरी भुरगे मेळ्ळे. ओके शी सेड
की अँड शी डिडंट नो, अँड दिस इज वॉट जेन्झीज. ओके, जेन्झीज डोंट नो, आय मीन तुजे फळले बाकीचे बॅकग्राऊंड हे काय खबर नाशिल्लें. आय सेड की सर देर इज अ फेस्टिवल कॉल्ड परिक्रमा. आय सेड ओके, what you're doing? Oh sir, I'm writing a research essay on it. I'm collecting a data. Say, what is Parikrama? So Parikrama is a festival of art and thought in Kokani. So very, I mean, this is one thing what we have observed, and we are very serious about it, is because आणि म्हाका हातून कांयच असं सांगपाक तुका वायट दिसना की if you see the winners of Parikrama, if you see the maximum participation of it, who come from a non-Kokani background. Okay. Very interesting things we have done. आम्ही दर वर्सा डॉक्टर माधवी सरदेसाई पुरस्कार दितात. Okay, out of 7, 3 awards have gone to a non-language, non-Kokani teachers. Okay, so this is what you call as की हो हे एकंदरीत कोंकणी चळवळीचो भाग, हो व्यापक कोंकणी चळवळीचो भाग डेफिनेटली. ओके, बट कांय मेन स्ट्रीम गजाली ह्यो कोंकणी चळवळीन ज्यो केल्ल्यो कळ्ळें, साहित्य संमेलन, महोत्सव, नाट्य स्पर्धा, हो ताजे परस थोडो वेगळो, बट हो कोंकणी चळवळीचो भाग. हो कोंकणी चळवळीचो भाग. एब्सोल्युटली. फक्त इंग्लिशीन बरयता. नो, इट्स इंग्लिशीन बरयता. आतां फॉर एक्झाम्पल फॉर अस language is just not a script. Okay, language is just not the way you speak, but language is an emotion. जर एक मनीस येता आनी ताका सांगता की आपल्याक कोंकणी कळना पूण आपूण ह्या वाठाराचेर अभ्यास करपाक तयार आसा, इज ऑल्सो कोंकणी. पळय गो, शी पाड पडू हांचे, कसलो सावार आयला देव जाणा. कितले आशेन हाडिल्ले हांवें सगळे. मम्मा, तू चड चिंतू नाका, राव. हे पळय, सगळ्यान शुद्ध पंचामृत, जे दिता शुद्धता आनी पौष्टिकतेची हमी, आनी त्याच वांगडा ही वेगवेगळी शुद्ध तेलां आनी बरेच प्रॉडक्ट्स. अशें जशी आवयची माया जायना कमी, पंचामृता दिता शुद्धतेची हमी. पंचामृता. सो तो परिक्रमान समज कोंकणी कळना तो भुरगो आयलो जाल्यार ताका पार्टिसिपेट जावपाक मेळटा. एब्सोल्युटली. जर कोणे तो भोवती भागरत कितें कावून विचारतलो मागीर. मागीर कितें करतलो? नो, वी एक्सप्लेन इट नाव. आतां तुका एक सांगता की ओवरऑल हांव काल टिमी कडल्यान रिव्यू घेतिल्लो. आय मीन देर वॉज अ पर्सन की आमी अशे मिटिंगेक बशिल्ले आनी मिटिंगेंतले 4-5 लोक अशे भायरूच फोनार आशिल्ले. मागीर हांवें पयलें फोनार कितें करता, दे आर एक्सप्लेनिंग देम की कशें कितें कितें करपाचें. बट दीस इज अ डिफिकल्ट प्रोसेस, इज बिकॉज की ही कॉम्पिटिशन्स पार्टी खंय जायना. तूं भुरग्यांक घेवन तांकां एक्सप्लेन करचें पडटा. येस, केसीस आर देर जे सांगता की आपल्याक एडॅप्टेशन हें तुका कोंकणीन करपाचें जालें, आपल्या कडेन स्टोरी आसा, आपल्याक ती समजल्या, बट आपल्याक ती कोंकणीन करपाक शकना पूण तें. एन्ड देन वी गीव देम अ रिसोर्स. ओके, वी गॅव देम अ रिसोर्स. कळ्ळें तुका की बाबा अमको आसा, कॅन यू एड देम, कॅन यू दीस. आमचे कडेन ए रेपोजिटरीन आनी एक हें आसा, म्हणजे इनिशिएटीव आसा की शिला कोळंबकार हांचें गेर्र पुस्तक हें आमी एका परिक्रमाक घेतिल्लें. आनी वॉट वॉज अ कॉम्पिटिशन की कोंकणी पुस्तक जे तुका एक स्टोरी दितले आनी ते तुवें इंग्लिशींतल्यान ट्रान्सलेट करपाचें. ओके. सो तशेंच आमचें तें एडॅप्टेशन आसा की एडॅप्टेशन इज अबावट रायटींग इट इन कोंकणी बट नॉट ऑन अ कोंकणी शॉर्ट स्टोरी. ते रुल्सानूच आसा की कोंकणी सोडून खंयच्याय शॉर्ट स्टोरीचे. सो दॅट एक गजाल आसा की आय मीन व्हेरी इम्पॉर्टंट इज दॅट वेन यू टॉक अबावट कोंकणी, परिक्रमा इज एक्सपान्शन ऑफ युअर एक्झिस्टींग वर्ल्ड व्यू. इट टेक्स यू टू अ डिफरंट सेन्सिबिलिटीज. आनी म्हाका दिसता की तें एक गरज आशिल्लें. वॉट यू, आय मीन, with a one word I would say, what is Parikrama is a disruption. Disruption is a disruption. जे रेग्युलर जाता तातूंत मातसो न्ही खूबच वेगळो खूबच वेगळें हें दाखव. सो परिक्रमा आतां जे हें सुरू जालां पळय न्ही, वॉट एक्झॅक्टली इज अल्टिमेट एम फॉर यू? एक्झॅक्टली अल्टिमेट एम इज अ थिंक टँक. तयार जावपाचो. व्हेरी इंटरव्हेन्शनिस्ट थिंक टँक. कळ्ळें
की गोंयचे जे मूळभूत प्रश्न आसा त्या गजालीचेर चर्चा करपी ताजेर अभ्यास करपी हो फोरम जावपाक जाय. सेकंड थिंग वॉट वी आर व्हेरी फोकस्ड ऑन दॅट इज दॅट की वी हॅव अ इनिशिएटीव कॉल्ड अकॅडमिक फोरम विच इज अपार्ट फ्रॉम दिस थिंग्स which concentrates on the careers at crossroads. And one of our focus is in competitive exams. Okay. So आमकां खूबदां मेळटा की we are in higher education people. आमचे कडेन भुरगो येता आनी जर ताका कॉम्पिटिटीव एग्जाम क्लियर करपाची जो कॉलेजीन चिंतता इट्स लेट. इन युनिवर्सिटी इट्स टू लेट अशें न्ही की जावपाक शकना. ओके, बट त्या भुरग्याक स्कुलांतल्यान सेन्सिटायज करपाची गरज आसा. When you talk about planning and when you are talking about आमचे think tank, tell me की आज मेरेन गोंयची पॉलिसी कोण ठरयता? Your majority of your budget is a bureaucracy. ब्युरोक्रेसी गोंयकारांच्या हातान आसा? भायलेच आसा. एक्झॅक्टली. कित्याक ना? इज बिकॉज की गोंयकार थंय वचना. वी हॅव फेल्ड टू डू अ कॅपॅसिटी बिल्डींग. सो वी हॅव अ फोकस्ड इंटेन्शन दॅट एटलिस्ट ह्या 10 वर्सां भितर आमी कांय भुरगे आमकां UPSCन घालपाक जाय, ब्युरोक्रेसींत घालपाक जाय. वी वॉन्ट टू क्रिएट अ क्वॉलिटी एकाडेमिक्स. वी वॉन्ट टू क्रिएट अन क्वॉलिटी मिडिया पीपल. सो ह्या गजाली इट्स नॉट अबाउट टू जेन्ना तूं थिंक टँक म्हणो इट्स नॉट अबाउट बिल्डींग युअर ओन ऑर्गनायझेशन. इट्स अबाउट सेंडींग दिस ह्युमन रिसोर्स. सो बाकीच्या भुरग्यांक बेसिकली ट्रेन करप कोंकणीन सांगचें पडटा. आतां जाता कशें की ह्या पॉडकास्टान लोक म्हणटाले उलयलो खरो पूण काय थोडे कळना गजाली म्हणून. सो भुरग्यांक ट्रेन करप एब्सोल्युटली कॉम्पिटिटीव एग्जामी खातीर मे बी IPS IAS कायंड ऑफ एग्जाम्स ऑर आय थिंक यू कॅन ऑल्सो डू इट फॉर गोवा पब्लीक सर्वीस कमिशन. आतां सद्या तर स्टाफ सिलेक्शन कमिशनाक करचें पडटलें तुका. एक्झॅक्टली. इज बिकॉज की स्टाफ सिलेक्शन कमिशन 22,000 एप्लिकेशन्स येता स्टाफ सिलेक्शना खातीर. आनी ह्या लोकांक जर विचारीत म्हणजे थोडे म्हणजे हांव म्हज्या एक्सपिरियन्सा वयल्यान विचारलं भुरग्यांक जेन्ना विचारता की वाय डोंट यू थिंक अबाउट UPSC GPSC दे सेड की सर खूब डिफिकल्ट आसता एग्जाम. अच्छा, बिलीव मी हांव पुण्याक शिकिल्लो भुरगो. आय स्टडीड आवटसायड. ओके, आय ट्रॅवल्ड इन प्लेसीस, आय स्टेड इन प्लेसीस. जे भुरगे म्हजे बरोबर UPSC आनी GPSC UPSC MPSC दिवपाक सोदताले तांचे स्टँडर्ड ऑफ एज्युकेशन थंयचो आनी गोंयचो एज्युकेशन दर्जो हो खूब वयर आसा गोंयचो. आशुतोश तेली पेडणेकार हो आमकां 2 वर्सां पयलीं एकाडेमीक फोरमाक कीनोट स्पिकर म्हणून आशिल्लो. ही सेड द एक्झॅक्ट थिंग की आमी आशुतोश बाबा काडिल्लो इज बिकॉज की दीस इज द मेड इन गोवा प्रोडक्ट who went to UPSC. He became an IAS officer. Absolutely. And a very respected IAS officer. Okay. So mentality is that की सर ते खूप डिफिकल्ट आसा. अशें की ओके कोणें सांगलें तुका UPSC कितले पेपर आसता कांयच खबर ना. समबडी सेज की खूब डिफिकल्ट आसता. ओके, एंड वी डोंट टेक इट. सो ही जे आमकां कशें आसा की करियर गायडन्स जो विशय आसा पळय तो आमी खूब असो इतलो बोरींग आनी वाजवणो करून दवरला. कळ्ळें की वेन वी टॉक अबाउट करियर गायडन्स वी गिव देम सम बोरिंग कॉम्प्लिकेटेड चार्ट्स वॉट इज आर्ट्स कॉमर्स सायन्स. ओके, ताजेर देन यू डिसायड. या. सो वी आर टेकिंग दिस करियर सेन्सिटायझेशन. इट्स अ पार्ट ऑफ परिक्रमा. इट्स अ पार्ट ऑफ परिक्रमा. म्हणजे परिक्रमान आतां आय जस्ट एंड दीस पॉडकास्टान जर कोणी पेरंट आयकता जाल्यार परिक्रमान भुरग्याक धाडलो जाल्यार ताका फायदोच जातलो. एब्सोल्युटली. मस्तीपणा करचो ना. नो, एब्सोल्युटली नॉट. बोवाळ बिवाळ कांय ना. ना, बिकॉज हांव ते सांगता की परिक्रमान जो कोण भुरगो येता पळय ओके हें फक्त फेस्त न्ही. ओके, दीस इज नॉट अ फेस्टिवल. जो कोण भुरगो येता पळय ही हॅज टू क्वॉलिफाय. आनी जेन्ना तो परिक्रमान भायर वतलो पळय तुका प्रायज मेळूं ना मेळूं तुज्या नांवार कितें तरी डॉक्युमेंटेशन उरतलें. लायक वी हॅव इट इन रेपोजिटरी. So it builds your body. Knowledge also increases. Absolutely. You get to network with the people. So Parikrama visit करा वर्क करपा मेळटा काय? Absolutely. I invite all. Free of cost. Absolutely free of cost. तिकीट बिकेट काय ना? कांयच ना. ओळख बिळख दाखोवपाची गरज ना. ओके, सो परिक्रमा विजीट करा 1 आणि 2 फेब्रुवारी रवींद्र भवन मडगाव हांगासर येवन पळया आणि मागीर डिसायड करा. रायट.
तुज्या तर्फे हांव तांकां कॉन्फिडंटली सांगता Absolutely, absolutely. ओके सो येवन पळया आनी देन डिसायड करा आनी फुडल्या वर्सा जाय जाल्यार तुमी किंवा तुमच्या भुरग्यांक पार्टिसिपेट करपा खातीर धाडात बिकॉज दीस इज अ नॉलेज रेवल्युशन. Absolutely. ओके मे बी तुमचे भुरगे वूड बी पार्ट ऑफ अ थिंक टँक somewhere down the line. So absolutely. This is for future. This is for Gen Zs, for Gen Z alphas, Gen Z betas. Okay, देव बरें करूं युगांक तूं वेळ दिलो. Thank you so much, Rupesh. So So this kind was all about Parikrama 0.7. Yes. म्हणजे ताका 0.7 आणि जाता रवींद्र भवन मडगांव. परत एकदा रिपीट करता 1 आनी 2 तारखेक रवींद्र भवन मडगांव हांगा येयात आनी पळयात परिक्रमा. आनी वच्चे पयलीं आमकांय पळोवपाक विसरूं नाका. फॉलो अस ऑन यूट्यूब, इंस्टाग्राम, फेसबूक, ट्विटर आसा जाल्यार आनी सबस्क्रायब करा आनी नोटिफिकेशन ऑन करा बिकॉज वील कीप ऑन गेटींग यू मोर सच कंटेंट. मातसो नॉलेज कंटेंट आसतलो, मातसो हेवी कंटेंट एकादे दिसतलो तुमकां. तरी पूण पळया आनी तुमी स्पॉटिफायचेर आसत जाल्यार आमी स्पॉटिफायचेरूय अकावंट केल्लो आसा. तुमी गाडी चलयता आसतना असो पळोवपाची गरज ना. स्पॉटिफाय ऑन करा आनी हो पॉडकास्ट तुमी थंय आयकूं शकता. पळयत रावात गोवा न्यूज.